सांगता तेन्नाचे तेन्ना गेले खंय, आतां खंय तुमकां येवचाच ना खंय. तुमी खंय आतां खंय कोणी खंय आतां हे घेतले न्हू, प्लॉट घेतले न्हू, ते बोरींग मारता कितें जाता तुमी भितर पळोवपाचें म्हणटा. आमकां हे लावन करतले भितर ते बोरींग पळोवपाक? तुमकां मोठ्या मनशांक हे लावन नाल्यार आमकां घेतले भितर ते बारीक लोकांक? एमएलएनी नाल्यार मंत्र्यांनी आमकां सांगप ना, कारण थंय जे पळय बांदपाक परमिशन आहा ह्या पंचायती सरपंचाची मंत्र्याची एमएलएचीच आसता. हे कोण भायले येवन रावूंक ना. हांव तो कोण पळय हा उलयलो त्या मनशाक हांव तुमच्या माध्यमांतून सांगूंक सोदता. ह्या पळय हांव लोकांक घेवन येता ते भायले न्हू, हे सगळे गोवन लोक. आमचे कितलीशींच वर्सां तेंचे पिलगी हांगा जाल्ले हे लोक. म्हयनो जालो आमकां 10 दिसांनी उदीक दिता म्हटलें जाणे. आतां 10चो म्हयनो जालो, एक थेंबो येना मरे. अशें सुद्दां पायप घालचे तर आडवे सुद्दां न्हू, धाकटे 10 रुपयाचे बाटली सुद्दां पाणी पडना. आमी गांवच्या लोकांनी मरपाचे आनी भायल्या लोकांनी एन्जॉय करपाचे. आतां पावस लागता इतको, आमी पावसाचें उदीक घेवन पिवपाचें उदीक. सर आमी गरीब आहा सर, आमचे कडेन काय ना, एक बॅरल आहा येदे आनी बालदी आहा. आनी बारीक आयदनां बरी ना, टँकर बारीक आयदनां म्हणजे येताना जाताना सगळे मोठी आयदनां घेवन टँकर घेता. एका विलांक वयतात घेवन तेंचे कडेन परतता. बाबा इल्ले उरले जाल्यार आमकां घाला रे, रातच्या 3 2 ते आमकां इल्ले उदीक हाडून दिता. आमकां उदीक तोंडान घालतले जाल्यार घोट ना, आमी उदकाक रडटा अशें. हा उदीक ते उदीक खंयचे घेताली? पयशे सांग नाका, पयशे सांग नाका आमचे कडेन ते उदीक घेवपाक. सदां उठा टँकर आफाल्या टँकर येना. एमएलएचे काम कितें, त्या मुख्यमंत्र्याचे काम कितें, त्या पंचायतीचे काम कितें, हे प्रत्येकान म्हाका दिसता आयज जाणीव करून घेवपाची गरज आसा. पावसाचे भरून दवरला म्हटल्यार तुवें तुळशीत कडेन आमले बॅरल भरला. हांव कित्याक घेवं काय म्हणलें, नाका आमकां म्हणटा तुका. आतां 5-6 फावटी येयले तुका म्हणलें विचारलें हांवें म्हाका उदीक दिना काय म्हणून. ना उदीक सोंपलें, ना उदीक सोंपलें म्हणटा. मागीर गरिबान तर अशें आमी गरिबांनी मरपाचें आनी भायल्या लोकांनी एन्जॉय करपाचें. आमी गांवची मरे हांगासर. आमचे कायसूच्यान जो अंजुना पंचायतीचो वॉर्ड क्रमांक 5 आसा, तो लोक सगळो आमी 1 म्हयन्या पयलीं हांगा येवन गेल्लो. सरान सांगलेलें कितें की एक आमकां 10 दीस दिया, 10 दिसां भितर तुमचो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. ह्यो लोक खंयचो हांकां मोठो नळ येतालो आनी तेंचे आतां ह्या 6 म्हयन्याक उदीक बारीक बारीक जावन आतां ते बंद पडपाच्या मार्गार येयले. हांकां उदीक येताले तो लोक नाल्यार प्रत्येक फावटी पार्वती घेवन येता. हांव दुसऱ्या वेगवेगळ्या पंचायतीच्या लोकांक घेवन येता, पूण हे लोकांक उदीक येताले. आनी एक म्हाका फोन येयलो त्याच दिसा, 1 म्हयन्या पयलीं हांगा येयल्ली हांव PWDन, तेन्ना हांव रिपोर्टर उलयता म्हणून. पार्वती मॅडम म्हणलो तूं ज्या लोकांक घेवन म्हापसा गेल्ले पळय ते मायग्रंट न्हू, कोमलीजात जाग्यान रावता, तांकां घेवन गेल्ले न्हू तूं, ते हकदार आसा उदकाचे काय म्हणून. तर हांव ते म्हाज्या भावाक कोण हांव नकळी XYZ कोण तो म्हाका खबर ना आनी ताका विचारूंकूय ना हांव. ताका हांव सांगूंक सोदता तुमच्या माध्यमांतसून, उदीक ही आमची गरज. जर ते कोमलीजात जागेत आहा अशें तुमकां दिसता, जर ते इलिगल आनी जर ते मायग्रंट जाल्यार ताका ओट कशी आसा थंय. जे त्या एरियेत ओटर आसा पळय आनी तांकां पंच लागता अशाच मनशांक हांव घेवन येयल्या. हे लोक न्हू मांडांक बसता, ते देवा धर्माचे हिंदू धर्माचे आमचे करता तसले लोक हे कोण भायले येवन रावूंक ना. हांव तो कोण पळय हा उलयलो त्या मनशाक हांव तुमच्या माध्यमांतून सांगूंक सोदता. ह्या पळय हांव लोकांक घेवन येता ते भायले न्हू, हे सगळे गोवन लोक. आमचे कितलीशींच वर्सां तेंचे पिलगी हांगा जाल्ले हे लोक, आनी तांकां ह्या 6 म्हयन्यांक उदीक येयना. ते तेंच्या फुडें जी घरां आसा ती चडटेर आसा, तांकां सेम प्रॉब्लम जाला आनी मागीर लास्टाक तेंचे उदीक आतां बंद जालें. थंय 2-3 वर्सां जालीं उदीक येयना. तशेंच आमचे आतां जातलें म्हणून ह्या भंयान ती परत हांगा येता. हें हांव तुमकां सांगूंक सोदता. हांव सांगता पळय ते सदांच हेंच आसता म्हाजें म्हणून. ते आयज तुमी ह्या लोकांक कडल्यान आयका, आयज ती लोकां तुमचे कडेन उलयतली. 10 दिसांनी आमचो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो म्हणून सांगलेलो. मातसो कितें प्रॉब्लम आसा तो सारको करता म्हणून आमकां तनय सर आतां मेळ्ळे हांगा. आपूण म्हणाले मिडियाच्या फुड्यान येयना, तुमी सराक मेळा म्हणून तेंच्यांनी कितें सांगलां ते तुमकां सांगता. सोनार केणीन जो प्लांट आसा तो आतां सध्या काम बंद आसा, ते जाल्या उपरांत हांकां सारकें उदीक येतलें अशें तेंचें म्हणणें आसा. हांव इतली म्हाजी जी कोण आमची शिवलची MLA आसा डिलाला लोबो, तिका हांव सांगूंक सोदता प्रत्येक म्हयन्याक ती आपले जे कितें शिवलीन काम करता ते काम ती सारकी वेवस्थीत बरयता आनी सगळ्याक घालता आपलो रील. नाल्यार खंयच्या सायडीक जो रोड जाला, खंयच्या सायडीक जो डेव्हलपमेंट जाला तेचो बरो एक रील करता आनी आख्ख्या शिवोलीक न्हू फेसबुकार इंस्टाग्रामार सगळ्याक तो घोळात आसता. पण हांव तिका एक सांगूंक सोदता, ही गोष्ट बरीच आसा, तुवें जे काम केलाय ते तुवें लोकां मुखार मांडूंकूच जाय. पण अशे जे लोक आसा जे आजुनूय तू थंय MLA असताना उदकाक वंचीत आसा आनी ते तुजे वोटर आसा, हे 100 फावटी हांगा येवन गेले PWDन. ह्या लोकांक एक दीस तरी येवन मेळपाचें कशें तुका दिसोंक ना? ह्या लोकांक जर ही मनीस येवन थंय हुयेली मारतालो तो पंच खंयचो, तो वॉर्ड खंयचो, ती खंयची पंचायत, जाल्यार थंय वचून आमी विजीट करया अशें दिसोंक ना?
एक पंचायतीन सगळ्यांक तिने आपयले आणि सांगले जोपर्यंत त्याच्या मिस्टरान सांगले थंय येऊन जोपर्यंत त्या एरियेतले बिल्डिंग्स जे आसा ते जोपर्यंत बंद जायना तोपर्यंत तुमकां हांगा केन्नाच उदीक येवचें ना हे कोणी सांगप हे आमी सांगप आमकां हे बिल्डिंग्स आहा ते बंद करा हे भायल्या लोकांक तुम्ही बांदूंक दिता ते बंद करा आमचें उदीक कमी जाता हे एमएलएनी नाल्यार मंत्र्यांनी आमकां सांगप ना कारण थंय जे पळय बांदपाक परमिशन आहा ह्या पंचायती सरपंचाची मंत्र्याची एमएलएचीच आसता त्यांच्या शिवाय जायना सो हे ते खंयचे बिल्डिंगे बंद करपाचे खंयच्या भायल्या मनशाक आपल्या एरियेन येवपाक बंद करपाचे हे एका एमएलएचेर आसता आणि त्या एमएलएन आमचे रक्षण करपाक जाय म्हणून आमी वोट करीत आसता त्या एमएलएचे काम कितें त्या मुख्यमंत्र्याचे काम कितें त्या पंचायतीचे काम कितें हे प्रत्येकान म्हाका दिसता आयज जाणीव करून घेवपाची गरज आसा तांकां खबर ना पंच म्हणजे कितें 4 वोटर म्हाका पडले तेचेत हांव हेल्प करतलें 5 वोट पडोवंक ना ताका हांव हेल्प करची ना हे न्हू मुख्यमंत्री कोणाचो आमचो सगळ्यांचो आमचो हक आसा जितलो त्या पार्टेतल्या लोकांचो हक आसा तितलो ऑपोजिशनाचो आमचो हक आसा तेंचेर मुख्यमंत्री आमचो पीएम आसा आमचो एमएलए सुद्धा शिवलची आसा ती आमची आमी ना म्हणू शकना हांव खंयच्या दुसऱ्या पार्टेक काम करूं पण आमचो तिचेर तितलोच हक्क आसा कारण तेणी काँग्रेस पक्षाक रिजायन दिवन ती वचोंक ना काँग्रेस पक्षाक रिजायन दिवन काँग्रेस पक्ष सोडूंक ना तेणी सो आमचो हक आसा आमी आमचे प्रश्न हांगा मांडटलेच जशे ती आपलो डेव्हलपमेंट केल्लो रील आसा तो सगळ्याक गुवयता तसोच ह्या लोकांचो रील तेणी घेवचो ह्या लोकांचो एक रील करचो ज्या ज्या एरियेक उदीक ना त्या त्या एरियेचे उदीक 2 वर्सां इलेक्शनाक आसा तिने रील करचो आणि फुडल्या 2 वर्सांक तिने तो रील रिपीट तिचो इम्पॅक्ट म्हणून दाखोवपाचो पळय अमक्या कडेन अमकी हुयेली मारताली आयज हांवें थंय उदीक दिले अमक्या कडेन अमके हुयेली मारताली थंय उदीक दिले हे एरियेक हांवें उदीक दिले इतल्या वर्सां थंय उदीक नासले हे तिने दाखोवन दिवचे तिची टिका पडटली हे तिने काम करचे हे जनते मुखार मांडपाक हांव तुमच्या माध्यमांतून आयज ह्या लोकांनी म्हाका हांगा आपयले हांव येयल्या आता बाकीचे सगळे आपले कितें दुखणे आपय तो लोक त्यांच्या तोंडांतून तुम्ही ऐका आता हे लोक कोण म्हाका बसून उदीक धाडले हे लोक कोण टँकर धाड म्हटल्यार ताका लोक गायस होता उदकाचो घोट ना आमकां उदीक तोंडान घालतले जाल्यार घोट ना आमी उदकाक रडटा अशें उदीक ते उदीक खंयचे घेताले पयशे सांग नाका पयशे सांग नाका आमचे कडेन ते उदीक घेवपाक सदां उठा टँकर आफाल्या टँकर येना सांगा म्हाका हें कितें सदां उठान हें कितें म्हाजे इतले देवतेक आहा घर जाल्यार म्हाका उदीक येना सगळो लोक म्हाज्या उदीक घरा आतां वर्स जालें बिलां खंयची फारीक करो ती कोण फारीक करतलो बिलां कित्याक धाडटा आमकां वर तनय सर आत्ता आयला न्हू तो सांगला आपूण आता ते काम चालू आहा काम कंप्लीट करता तुमकां उदक येतले 4 दिसांनी 4 दिसांनी आता या 8 दिसांक काम चालू टाकयेचे तेन्ना ते टाकयेचे उदीक काम चालू जालें तुमकां उदीक येतले सांगून आमी आता 1 म्हयनो जालो येवन गेल्ली त्या पयलीं येयल्ली अशी आमी धिलायलाशीन गेली ते कळंगोटी गेली पयले तेका खूब आमकां आतां 7 महिने जाले 7-8 महिने जाले 7-8 महिने आमकां उदक 7-8 महिने जाले पयऱ्याच्या आमी टँकर घेता एका विलांक वयतात घेवन तेंचे कडेन परतता बाबा इल्ले उरले जाल्यार आमकां घाला रे रातच्या 3 2 ते आमकां इल्ले उदीक हाडून दिता आनी ह्यो धाडटा आमकां सर धाडटा एक टँकर धाडटा 5 घरांक 1000 लिटर उदीक दिता 1 लिटर उदीक 2 जाणां भुरगीं आनी 6 जाणां आमी 8 जाणांक कशें पावतले कितले दीस पावतले ते सांगा आमची पायपलायनूच तेंच्यांनी करेक्ट आमकां टँकर नाका टँकरांनी आनी झगडी तुका दिले म्हाका दिले तुका कमी दिले म्हाका कमी दिले ही झगडी आमची लायनच सारखी करची ह्या आधी पळय आमची लायन आसली तशी आमची लायन करून दिवची इतलेच आमच्या रिक्वेस्ट आमकां आनीक तेंच्या हें काय ना तितले तेंच्यांनी आमची लायन सारखी करून दिवची उदीक येना तुमी थंय येना आमी एका हिरा लोक कडेन गेले ते सांगले मार्च एंडिंगान तुम्ही सॉल्व करता मार्च सोंपलो एप्रील सोंपलो मे सोंपलो अजून थेमो येना आमचे पयले मे खंय उदीक खंय ना पयलें तेन्ना ते सुपाय हाडलो ते सांगले एका दिवस सोड म्हणून खंय उदीक हांगा मागीर आमी हांगा येयले हांगा म्हणून 10 दिसांनी सॉल्व करता फाटल्या 1 म्हयनो जावन हांगा येयले आमी 7 महिने असं थेमो उदकाचो ना 7 महिने 1 महिनो जालो न्ही हॉटेल पण असं न्ही हॉटेल येतात तांकां सगळी पायपा दिली पंचायत लोबो आणि हे पंच आमचे पंच कितें म्हणटा तुमचे पंच कितें म्हणटा काय आमचे आयकूनच घेयना आनी आमदार पयशे पयले न्हू पंचान तिचे कडेन गेली तिका हाडली तिची मिटिंग घेतल्यो सगळे केले आमी
येतले म्हणटा म्हणून नाही मागीर आवाजूच ना म्हणून आता म्हयनो जालो आमकां 10 दिसांनी उदीक दिता म्हटलें जाणें आतां 10चो म्हयनो जालो एक थेंबो येना मरे अशें सुद्दां पायप घालचे तर आडवे सुद्दां न्हू धाकटे 10 रुपयाचे बाटली सुद्दां पाणी पडना आमी गांवच्या लोकांनी मरपाचे आनी भायल्या लोकांनी एन्जॉय करपाचे विलांक उदीक दिना न्हू कित्याक तांकां फायदो आहा तेज्यानी विलांक उदीक दिला तेन्ना म्हाका ते सांगलें मायकल्लो पण सांगलें विलांक उदीक दिला तुमी म्हटलें तुमकां फायदो आहा म्हणून तुका म्हणलें केन्नाच उदीक घेवचें ना कित्याक घेवचें ना काय म्हटलें आमचे म्हणजे इंजिनियरान सगळे 15 वर्सां जालीं म्हणजे आतां उदकाचो बंदोबस्त केलो सकाळी 7 येताले 11 वयताले रातचे 6 येताले 7 येताले सकाळी 7 वयताले आसासर तुमकां उदीक पुरो म्हूण आनी तेन्ना ताका आमी घरा कडेन येयलो आमी सगळे आमी येयल्ले तेन्ना वाघ सुर्या बीन सगळे येयल्या कामराजान सगळे हातून आमी गेल्लीं मागीर तेणे आमी उदीक सॉल्व करिना म्हणून तेणे पुलीस प्रशासन आपयलें आमकां आमी हांवें सांगलें हांकां अर्दी तुमी भायर अर्दी हांव भितर रावता म्हटलें हो कितको आतां चवथीक सुद्दां इल्लें उदीक मेळना गणपतीक तुळशी बुद्धी घालतले जाल्यार म्हणून तेणे आमचो सोय घाल्ली अशें केल्यार तो सांगता तो कितें सांगता तेन्नाचे तेन्ना गेले खंय आतां खंय तुमकां येवचाच ना खंय तुमी खंय आतां खंय कोणी खंय आतां हें घेतलें न्हू प्लॉट घेतलें न्हू ते बोरींग मारता कितें जाता तुमी भितर पळोवपाचें म्हणटा आमकां हें लावन करतले भितर ते बोरींग पळोवपाक तुमकां मोठ्या मनशांक हें लावन नाल्या आमकां घेतले भितर ते बारीक लोकांक आतां टँकर धाडलो आतां टँकर दिता न्हू टँकरा कडेन झगडी जाता आमी गरीब आहा आमचे कडेन कमवणारो कोण ना एक बॅरल आहा म्हाजे कडेन 4 बालदे घेतली 5-6 फावटी टँकर येयलो उदीकूच दिवना तो काल येयला म्हणटा तुका उदीक घे हांवें पावसाचें भरून दवरला म्हटलें तुवें तुळशीत कडेन आमलें बॅरल भरला हांव कित्याक घेवं काय म्हणलें नाका मुगो म्हणटा तुका आतां 5-6 फावटी येयले तुका म्हणलें चाललें म्हाका उदीक दिना काय म्हणून ना उदीक सोंपलें ना उदीक सोंपलें म्हणटा मागीर गरिबान तर अशें आमी गरिबांनी मरपाचें आनी भायल्या लोकांनी एन्जॉय करपाचें आमी गांवची म्हणल्या हांगासर हां आमी कितें करपाचें म्हणजे आतां मिनिस्टरा कडेन आमचें काम जायना आतां आमी खंय वचपाचें तुमी तरी आमकां सांगा न्हू आमी खंय गेल्यार आमचे प्रश्न सॉल्व जातले पळय ते कळोंक जाय आमकां कित्याक आमकां गरिबांक कळना न्हू ना अशें जायना वगैरे रावन जायना सदां उठून आतां 1 म्हयनो जालो 10 दिसांनी तुमकां उदीक दिता म्हणलो आलो 10चो आतां म्हयनो जालो आजून तो मेजाक येवकूच ना थंयसर चर्चिलाच्या उतराक आमकां उदीक गावल्लें चर्चिलाच्या उतराक कशें उदीक गावल्लें आमी पुलीस प्रोटेक्शन तेणे आपयलें पुलीस प्रोटेक्शन येयलो बस भरून लोकांक गेल्ले आमी सगळ्यां दारान भोंवन आनी तेका सांगलें हांकां सांगलें बाकीच्या अर्दी भायर राव म्हटल्यार अर्दी भितर राव हो कसो वयतलो वयर कामरान तो हांव पळयतली म्हटलें मेज बडयलें तेचें तूं म्हणलें बरी हुशार आनी तेका सांगलें एकटे घे जाल्यार तुजेर येतलें म्हटलें मरात जाल्यार हांगा आनी मागीर दुसरे दिसा म्हणलो फाल्यां करुया परवा करुया येयलो दुसरे दिसा तो आनी ह्या पंचान कितें जालें म्हणल्यार आपलो प्रश्न सॉल्व केलो हांव घरा कडेन रावलें कित्याक ही सगळो लोक गेलो आनी हांव घरा कडेन रावलें कित्याक ही मागीर परती सगळो लोक म्हाका फोन येयलो तूं ना सुकांती यो मातशें उलोवपाक म्हणून तेन्ना तेणें कितें सांगलें हेणें इंजिनियरान कितें सांगलें चल म्हणलें आमी या आतां वचूया हांकां सगळ्यांक सांगलें हांवें वचो नाका म्हटलें तेजे गाडयेन बसा सगळो लोक आनी वयर या आमी तेन्ना मागीर तो येयलो हांवें म्हणलें तूं जर आतां करिना न्हू आमी पायपां फोडटा म्हटलें आतां पायपां फोडपाची आतां जर आमचें कांय जायना आतां पावस लागता इतको आमी पावसाचें उदीक घेवन पिवपाचें उदीक 11 तारीख जाली सर आमी गरीब आहा सर आमचे कडेन काय ना एक बॅरल आहा येदे आनी बालदी आहा आनी बारीक आयदनां बरी ना टँकर बारीक आयदनां म्हणजे तुमी येताना जाताना सगळे मोठी आयदनां घेवन येयल्या कोणूय आतां भाड्याक दवरून ना कित्याक आमी आतां आमचो कमवणारो कोण ना आमगे भुरगे बाळ कोण ना कमवणारो कोण ना आमी 2 बिराडां आसलेलीं पोटाक खाता आनी दोतोर आमकां दुयेंस आमकां सगळे तर भाड्याकाराक उदीक नाल्यार कशी रावतलीं आमगेर खाली करून गेलीं मरे आनी कशें सर आमी दीस काडपाचे म्हाजे 3 रूम आहा म्हाका कोण ना पोसतलो एका रूमान कोण ना वयल्यान आमकां सगळीं दुयेंसां वयल्यान व्हडली व्हडली दुयेंसां एका लागल्या रूमान कोण ना कोण तरी निवळ घालतलो आमी गांवच्या लोकांनी रडपाचें आनी भायल्या लोकांनी एन्जॉय करपाचें तुम्ही तरी कितें करा तुमच्या पांया पडटा खाता तुम्ही तरी कितें करा आतां